está. No hay mejor iglesia. Sărbispo, tumce s-o vea s-o. Tumcei s-o vea s-o. Zuvam părmâne, Jezu Crista, ce șuboartă. Măi mă, tu ca Iisumia. Jezu, Nicodemac s-a alăglă. Zăse Moisien arănean sărpac ubarulă. Tăse mânșia pătac unsu ubarung zai. तो वर्तका सत्मंतल्या हर एक ल्याक ससनिक जीवित लपतले देवान संसार असो असोई मोग केलो की ताने आपल्या एकल्यास पताक ओपन दिलो तका सत्मंतल्या कोणाक कोणेस नाश जायना जमचाक बगार तका ससनिक जीवित मेळचाक कित्याक देवान आपल्या पता संसारा दडलो संसाराची नीत करचाक न्हय बगार ताचे मारिपात संसाराची सडवण जावनच्याक पुताक सत्मंतल्यांची नीच जायना कारण जो कोण ताका सत्मा दिना तो देवाच्या एकल्यास पुताक सत्मा दिना ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या ती नीत अशी जातली उजवाडे संसारी आयलो खरे पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो कोडेपण आदरतेल्या मनशाक उजवाड मेळ्यार जायना आनी आपलो आपल्यो कोट्यो कर्ण्यो दिश्टी पडनाय म्हूण तो उजवाड सरशी येना पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंस आपणे केला म्हण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशीन येता देवाचे उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता एक्स चॅप्टर 4:12 बारावी ओळो देवाचे उतर आमकां म्हणटा दंदुजाचे पुस्तकावर स्वर 4:12 ओळ कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्या संसारांत देवान मनुष्याक दिल्ले ना जेजूचे नाव सोन्न जेजूक सोन्न आमकां सुडका सोडवण दिवचे नाव दुसरे नाव देखून मोगाळ भवान मेळ आयसो संदेश आमी जेजूतय म्हणजे सडवणेंत जियेसय उसवडांत जियेसय काळोखांत न्हय आमी काळोखाची न्हय आमी उसवडाची त्या उसवडांत म्हळ्यार जेजूतय जियेचे सडवणेंत आनी हेरांक आमी जेजूतय हाडी जय आनी हेरांच्या सडवणे खातीर आमी तुवें वावरी जय तसलो संदेश आज आमकां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां संतोष भोगता गी कित्याक संतोष आमकां सोडयला म्हणून मागीर कित्याक संतोष काळोखांत उजवाडा काडला म्हण मागीर कित्याक संतोष आमची भातकां भोगशिल्ल्यान म्हणून मागीर कित्याक हेरांक सोडवन हे गाडी जाय ते कोणी सांगिना आमकां जेसून बचाव केला आमकां काळोखांत उजवाडा काडला आमकां देवान आमचो मोग केला तर हेरांचो तर संदेश देवाचे हांवे आनी तुवें जिये जय हेरां गाडी जय त्या उजवाडाक आतां हांव आनी तुवें हेरां उजवाडा ना जाल्यार कशें हाडचें फाटल्या दिसांनी ह्या वर्सांनी सुमार वर्सांत हांव देवाचें मिसांव यो हांवें देवाचें उतर दिवचें काम करनासतना जायतीं जाणां आमकां मेळटात तांचे पैकी दोगां हिंदुवांची एक हिंदू भाव हांगासर स म्हयन्याक एक पावटींगी एका वर्साक एक पावटी रत रेगता तो म्हणटा ताची प्राय आतां सुमार 60 वर्सां जाली 60 इयर्स तो म्हणटा ह्या 60 वर्सांनी 54 पन्नासांनी 4 वर्सांनी ताका जेजूची ओळख जाली जेजू थंय तो आयलो जेजूक ताणें समय म्हूण स्विकार केले आनी ह्या 64 वर्सांनी 60 वर्सां जेजू सुवें जियो नासतना तो म्हणटा बोंबई तो आसा ताच्या इगर्जेन क्रिस्तांव जावन जेजू थंय येवन 3 वर्सां जावन एवखरिस्त मिनिस्टर तो जाला प्रेज द लॉर्ड कुमगार म्हणटा आनी एक भयण हिंदू भयण
ती म्हणटा ती काय जेजूची ओळख नातली, पूण एका क्रिस्तांव कुटुंबान काजार जाली. पूण 50 वर्सां मुसर जेजूची ओळख ना. 50 वर्सां प्रायर जेजू थंय ती आयली. फाटल्या सुमार हांगासर 2-3 हफ्त्याच्यो रितीर तांणी केल्यो. आनी ती म्हणाली, फादर हांव जेजूक ओळखनातली, हांव काळो कांदासरली. जेजूक सत्मानातली बुरा काळो कांदासात उजवाड ना. जेजू मा संवसाराचो उजवाड. पूण आतां 50 वर्सां उपरांत जेजू थंय हांव आयली. आतां 6-7 वर्सां जालीं ती म्हणटा. आनी हांवें जेजूक सोनुजो, आनी हांवें जेजू थंय जियेचे, आनी मरता मुसर जेजू थंय हांवें आसा जाय. आनी जेजू कडेन मागोवन जेजू सवें जियोन मागीर सस्नाचे सस्ना जेजू थंय जियोंक गा. पूण हांवें जियेल्यार पावना, म्हज्या भुरग्यांनी येजे. देखून फादर हांव मागता, हांव एका धर्मादासून आज जेजू थंय आयल्या आनी जेजू हांव सोडना, म्हज्या भुरग्यांनी येजे. एक आवय कितल्या पुरबायचें मागणें तिचें, कितल्या भुरग्याची एक आशा. आज आवय बापय कितली जाणां भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर जेजू थंय तांणी आसा जे म्हणून मागतात. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. मोगाळ भवानी म्हणी एक हिंदू धर्मांत आसली, खंशागी धर्मांत आसून जेजू ओळखले उपरांत ताका सोडना. तर आमी हिंदूंची आमकां तसलें भाग ना. आमकां देवाचे तेणी आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्या. हांव क्रिस्ती आवय बापय तांणी आमकां भावार्थ दिलो. तांच्याच रितीन आमच्या मलगड्यांनी आमकां दिल्लो भावार्थ. आनी जेजू थंय आमकां भावार्थ मागलो बौतिस्मान. आज आमी आसा आमगी पेत्रूचे पहिले पत्र अवस्वर, पहिले पत्र अवस्वर 2:9-10 पळया देवाचें उतर कितें म्हणटा. आमी आमी कोण? पूण तुमी ही कोणी येणा धर्मांत आसून जेजू थंय येतात आनी जेजूक सोडनात. पूण आमी आमी कोण? जेजू म्हणटा, देवाचें उतर म्हणटा, तुमी तुमी विसून काडली पडसा रायाळ या जागवर. तुम्ही विसून काढलेली पर्जा रायाळ या जागवर. एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपल्या सदाय एक पवित्र राष्ट्र. यू आर ए होली नेशन, पवित्र राष्ट्र. मागीर दायज करून घेत देवान आपले दायज करून घेतलेलो लोक. यू आर ए ट्रेजर्ड पोजिशन. कितले आपरबायचे उतर, हे देवाचे उतर. आम्ही संतोष पावजे देवान विसलेली आम्ही पवित्र ताका मोगाची आणि घालीन. होली नेशन, पवित्र राष्ट्र. देवान आपले दायज करून घेतलेलो लोक. मागीर काय म्हणटा, काळो कथावन तुमकां उजवाडाक हाडला. आपयलेल्या देवाची उत्तम, त्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही गाजायचे. देखून आम्ही निदोन पडचे नाही. डोंट स्लीप. निदानाकात, निदानाकात म्हणा भावार्थी जिवितान निदानाकात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवशोधर म्हणटा तुम्ही काळो कादान उजवाडाक हाडलेल्या त्या देवाची कालें करीचे उत्तम कृत्या तुम्ही गाजयचे. प्रोक्लेम उत्तम कृत्या गाजयचे म्हण तुमकां विसल्यान. मागीर आदी तुम्ही एक परजा, आदी तुम्ही परजा. आणि आमचो भावार्थ कितलो ह्या मंगळूर दुयेसीचे? आमचो भावार्थ कितल्या वर्सांचो? आमचो भावार्थ 450 इयर्स, 450 वर्सांचो. इशीन मंगळुरान, मंगळुरान म्हळ्यार पुरो आयलें. उडुपी पयलें नातलें, उडुपी पुरा पुरो मंगळूर घरत म्हणटात आमी, पुरो मंगळूर घरा. तर आमचो भावार्थ 450 इयर्स, 450 वर्सांचो भावार्थ. आदी आमी परजानी 450 वर्सां पयलें ना ही ओळख ना जेजूची. चिंत्या 85 वर्सां पयलें राउंड फिगर ओळख ना. पूण कितें म्हणटा देवाचे उतर? आदी तुम्ही परजा न्हय. मागीर पूण आतां तुमी देवाची परजा, आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात. आमी कोणाची परजा? आतां देवाची. मागीर काय म्हणटा देवाचे उतर? आदी काकूळ जडूंक नातली. आदी तुमकां काकूळ तूं मेळो ना, पूण आतां तुमकां, पूण आतां तुमकां काकूळ तूं मेळ्ळ्या. कोणा मुखान काकूळ तूं मेळ्ळ्या? जेजू मुखान. देवान बापान आमची सोडवण केल्या. कशी केली आईच्या वांजलान पळया, कशी केली? वांजलाचे उतर काडा. वांजलांत आमकां वाचूंक मेळ्ळें आवस्वर 3:14-15 जुवांसो वांजेल. जॉन 3:14-15 अपुर्बेचे उतर. देवान तुजी म्हजी सोडवण केल्या, कशी केल्या? जशे मोयजेन आरण्यांत सोरपाक उबारलो, तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. कोणाक उंच उबारला? मनशा पूत म्हळ्यार कोण? देवा. जेजू कोण सुबारलो केदाळा? खुर्सार.
सो मोइसेन अरण्यांत तो सोरोप बारलो ते प्रीफिगरेशन ऑफ क्राइस्ट डेथ सोमी कुर्सार मोरतलो म्हणल्याचो एक संकेत तो आणि सोमी कुर्सार मेलो कालवार दोंगरार बाबाच्या कुशे प्रकार योजना प्रकार आणि आम्ही कुर्सा वाट करताना म्हणता काल म्हणता अजून पर आमकां कुर्सा वाट करूंगा आम्ही म्हणता अरी एक ते सवा वेळार आम्ही म्हणता काल म्हणजे आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता मागीर कित्याक कित्याक तुझ्या बागेवन कुर्सा वरवी सोडयला सगळो संसार जेजून तुझ्या कुर्सान सोडयला प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बागेवन कुर्सा वरवी तर देवान सोडवण केली कुर्सा वरवी पूण कुरीस वावे जाय जाल्यार देवान कितें केलां कुर्सा वरवी मनशाक ही सड आनी एक वाक्य आयच्या वांजेलांतलें आनी तें आज आमी खंयच्यांत उद्गारांत आसले की सेंटेंस देवान कुर्सा वरवी सोडयला वय जेजू मुखार पूण जुवांव समाजला वसवर तीन सोळावी सतरावी वळ कितें म्हणटा सोळावी वळ तुमकां कोता देवान संसाराचो सोय मोग केलो मोग केलो आनी एकल्यास पुताक ओपून दिलो मागीर ताका सत्मान दिल्या कोणाचो सुनास जावं नजो आज आमी विसरले परस आमी नास जावं नजो मागीर बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या मुखार वास कितें देवान आपल्या पुताक संसाराक दडलो संसाराची नीत करूंक न्हय नॉट टू कंडेम द वर्ल्ड देव आमची नीत करिना मुगाळ बाबा आनी म्हणे बरो देव ताच्या पुताक दान्न कुर्सा मुखान सोडवन केल्लो ताच्या मोगांनी सगळें केलां तो नीत करता की करिना पूण आमची नीत जाता कशी नीत जाता मुखार वास संसाराची सोडवण जावंच्या घट रावी वळ कितें म्हणटा पुताक सत्मान दिल्याची नीत जायना जेजूक सत्मान दिल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत्मानिना तो देवाच्या एकल्यास पुताक तो जेजूक सत्मानिना देवाच्या एकल्यास पुताक देखून त्या कारणापासून ताची नीत जावन गेल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाळ भवानी बनी जो वांजेला आम्ही तुम्ही घरा वसून बरेंकन वासा आणि उतरां वासा देवमची नीत करिना देवमची सोडवण करता आणि ताणें केल्या जेजू मुखान ताच्या मोगान ताणें केल्या खंडीत जावन आणि दुसऱ्या वचपान आनी एक विशय आसा सांग पावल आनी एक उतर दिता देवान सोडवण केली कशी कोणी सांगा पळ्या आज दुसऱ्यान सफाई केल्ले एक मुख्य विशय आसलो आज पळ्या कातोलिकां इगर्जी घेतात पण वास आपू आयकना आयकचे बरें करून आयकचे ते आमी वी हॅव टू टेक एफर्ट हे देवाचे उतर आयकूंक वासूंक नियाळूंक आमी घालें करचे आमी प्रयत्न करूंक जायना पवित्रत्म्याक आमी साक मागीचे पवित्रत्म्याचो साकार मागीचे आतां पळय वांजेलान देवान सोडवण केल्या जेजू मुखान ताच्या मोगान हो विशय आसा आनी ताची ताचेर पातयेर तांची नीत जायना पूण जो ताका सत्मानिना ताची नीत जाल्या देखून देव सांबावल कितें म्हणटा सांबावल एफेस घरांत बरयल्या पत्रान आवसवर दोन आठवी आनी णववी वळ आयका आतां म्हणी आयका कितें म्हणटा पळय ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं मागीर तुमकां सोडवण लाभल्या ताचेर विश्वास दवरल्यार सोडवण लाभल्या मागीर ते आनी एक पटी मास ताचे दयेन जाल्ले काम गॉड्स मर्सी देवाची दया प्रेज लॉर्ड हालेलुया हांवें तुमकां तीन विशय सांगले देवान सोडवण केल्या कशी जेजूच्या कुर्सा मुखान जेजू मुखान आनी ते ताच्या मोगान आनी ते ताच्या दयेन उडासू वरा आज घरा वेतना वरा गॉड सेव्स अस थ्रू हिज लव ताच्या मोगान ताच्या काकुळतीन ताच्या दयेन आनी ते ताणें जेजू मुखान केला हे सद मोगाळ भवा आनी मेनी देखून आज पळया हेर जातीचे जेजू थंय येत आसना एक पुटी मेळ्ळ्यार ते सोडनात पूण आमकां देवान आमची दया केल्या काकुळत केल्या आनी मोग केला जेजूक धाडला आमकां समजोनी आसा आमकां भावर्थ आसा आमी पाती येता पूण आमी चिंतूंक बरो घट्ट आसा
ते समाना आज पळया ह्या काळार आमच्या पवी सभेक पळयल्यार ख्रिस्त आशिल्ले दगदवणी देशा खातीर मागा एलिसमा खातीर मागा प्रे फॉर अदर्स आनी एकल्या खातीर ते कश्टदार लडस प्रे खंय आसल्यार उरणी हांगा येवन मागा म्हण हांव सांगिना मंदिरा मुलकी सेया नो काळा सुरू करा दिंबी घाला मागा एकन तेर्स सिरिया खातीर भेटया आमचे आपुस्तोलू 12 जण सांबावलाक धरल्यार 13 जण कशे मेले तांचे कश्ट पळया त्या आपुस्तोलांचे कश्ट 12 जण 13 जण जेजू ओळखले ओ जेजू संसारी आयिल्लो जांबरो जेजू ते आनी जेजू पळयला जेजूची आज्या पान पळयल्यान पूण ते जियेल्यात बावर्त जियेल्यात दॅट इज तेंगर्स बावर्त जियेले आनी बावर्ता खातीर साक्षी जाले मेले हे आपुस्तोल 13 जण क्रिस्तांव आसा आमी संवसारार ह्या इंडियान 2% म्हणटात ते लेख जनागणती पूण कितलोसो लोक आज जेजूचेर पाती येता इंडियान हिंदुवांची हेर जातीची कितलोसो लोक आसा मस्त आसा आमचो ना एक वाराणसी एक सेंटर आसा खंय फादर अनिल देवाचे थंय वसा ख्रिस्त भक्तास म्हणून 20,000 की 15,000 लोक येता मागण्याक तांतू 3-4,000 क्रिस्तांव उरली पुरो हिंदुवांची बावर्तसो धारवटो पापा बेनेडिक्ट तू सोळावो 12 आनी 13 वर्स 2012-13 हांव तांतले वाचता तो म्हणटा बावर्त म्हळ्यार कितें आमी सोडवण नाश्शे म्हळ्यार कितें दाव्या नंबरान तो बरयता बावर्त वंट आनी उसारसो म्हळ्यार परगट आनी समर्पीत तरान जेजूक साक्ष दिवची परगट आनी समर्पीत तरान ओपन भियेनाका बावर्त जियो परगट समर्पीत तरान जेजूक साक्ष दिवचे आनी तो मुखार बरयता दाव्या नंबरान हे हांव पाप साहेबान बरयलां जांबरो तो रोमांत आसा पापा बेनेडिक्ट सोळावो सरोवना आसा आजून आसा आनी ताणे दाव्या नंबरार बरयलें बावर्त म्हळ्यार सोमिया संगी सोमिया थंय आमी जियोंक करची विंसोन रोमाकारांचे पत्रावसवर 14:8 ओळ आमी जियेता जाल्यार सोमिया खातीर मोरता जाल्यार सोमिया खातीर जियेल्यारी मेल्यारी सोमियाचे आतां आयका म्हाका हांव दुसरे नंबर वाचता कित्याक आमी सोडवणेंत आसा म्हूण सांगूंक पुरो तें समानी म्हणटा बाप साहेब तो काले म्हणटा पळया आईच्या संवसारांत दुसरे नंबर आंतूनस बावर्त सुदारवट डोर ऑफ फेथ तो म्हणटा आईच्या संवसारांत क्रिस्तांवांनी सामाजीक सांस्कृतीक राजकीय शेतांत सडीत मपान तांचें समर्पण केल्लें बरी दिसता पळया सामाजीक सांस्कृतीक राजकीय क्षेत्रांनी ती मेतेर आसात मस्सू जाणा आनी ते केल्ले बरी दिसता आनी काल म्हणटा हे वरवीं आचे वरवीं खऱ्या बावार्थान ऋत जाल्यान म्हूण ती चिंतात पूण तो म्हणटा नीज सांगचे तर हो विशय आमी मानून घेवंक जायना कित्याक बगार तो आमी उक्त्यान तो म्हणटा उक्त्यान तिरस्कार करीजे तिरस्कार करीजे हे मानून घेवंक जायना कित्याक तो म्हणटा प्रस्तुत काळार बावडती जिविताक येर आयल्या आनी लोकांच्या जिविताचेर असो परिणाम खूब तरान पडला आमच्या बावडती जिविताचेर परिणाम पडला दाखल्याक हांव सांगता सोमी म्हणटा आमी बावडतान जियेजे सोडवणेन आनी हेरांक सोडवणे काडीजे ना आमीच काळो काना जाल्यार जाता खेळू दाखल्याक कातोलीक पोवी सभेची दोतोन नंबर 2110 म्हणटा पितीसपणां आमी सोडी जाय म्हणून पूण आज क्रिस्तांवांच्या घरांनी पितीसपणां चलतात खंयची घरांत गाले आसा लाफिंग बुद्धा आसा थोड्यांच्या घरांत थोड्यांच्या घरांनी गाले आसा चायना बांबू ते लकी प्लांट आनी आज आमी सोडवणेंत उजवाडान जियेवची मनशांच आमी अदृश्याचेर पातयेवंक सुरू केला अदृश्य येवचे परी घरांत वस्तू हाडल्यात दवरल्यात थोडी जाणां घरां पुरतात थोडी पर्सान दवरतात थोडी उशा बंद दवरतात थोडी तांच्या काबडान भितर लाफींग बुद्धा एकल्याच्या घरा काबडान भितर खंय लॉकरान दवरला आनी दुसरी पळयल्यार काडटात म्हणून आनी हांवें आयकलां थोड्यांनी थोड्यांनी मास्कल्यो सयत पोसच्यो आसात खंय लक्क येवचे बरे आसा आसा
आनी म्हाका एक विचित्र दिसलें. फाटल्या दिसांनी एकलो भाव आनी भयण हांगा आयली. ती म्हणाली तिच्या बायलेक कातीची पिडा गई, कातीची पूर एलर्जी. वखात केल्यार ही समज जायना. हांवें सांगले बरें, वखात केल्यार ही समज जायना. एलर्जी आसा तर मोतीन आनी काळजान दूख आल्यार तें भायर पडटा एलर्जी रुपार. देखून सगळ्यांक बक्षी, पयले नितळ जा, मौन आनी काळीज नितळ कर. एलर्जी समज आता ना बदल. म्हाका कोणाचेर राग ना, बरो आसा, बरी आसा म्हणटा. वखाती लागना तुका तर घरा वचून तुजे घर चेक कर म्हळे. आसा हे आसा ते आसा, वस्तू वाडटात थंय वेतात हांगा वेतात. ना बदल आमचे काय ना, आमी बरी आमी जेजू थंय मात्र सांग प्रिजलो बरें ओडणी. पूण हांव कांय सांगिना, तूं घरा वचून चेक कर बाय म्हळे. आनी भाऊ घरा गेल्या उपरांत चेक करता, 10 रुपयांचे 10,000 नोट 5 वर्सां आदी फ्लॅट विकताना कोणेंगी तांकां दिल्ले काय. आनी म्हणलें काय, हे भितर गोडरेजीन दवरा, हे भायर घालनाकात, हे तुमकां लक्की येवंक म्हणलें. मोगाळ भावा आनी भयणी पळया, आमी क्रिस्तवां सोडवून जिवची मनशां देवान तशा मोगान पुता मुखांत सोडवून केल्या आमी खालें करनासा. फितिस्पोन नंबर वसा, हांव पुरतें वसूंक म्हाका वेळ ना. हांव खाली ती लास्ट लायन सांगता. 2110 नंबर म्हणटा, फितिस्पोन आदारतली खऱ्या देवाक आराधना करतना हे प्रभावीत जाता. पितिस्पोन आदारतली खऱ्या देवातान पयस वचोंक साध्य आसा. थोड्यांनी दीस आनी पुरा वासवास गलत घरां बरयल्ले पत्र 4:9-10 वळ पळया. पूण आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्या. पळया गलत घरांक बरयल्ले पत्र स्पश्ट आयका कितें म्हणटा पितिस्पोना विशयान. आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात. मागीर समा सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखता, देव आमकां वळखता. मागीर कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त बिकाड्या मूळ तत्वांक फाटी परतून तांची सेवा साखरी करतात. मागीर घालें मुखार वास. दिसांचो आनी म्हयन्याचो काळाचो आनी वर्साचो आचार तुमी चलयतात. दिसाचो म्हयन्याचो आनी काळांचो एक मनीस म्हाका मेळ्ळो, म्हणालो फादर बारांनी कितके दिसा पयन कर नुजो. कोणें सांगले? अंजलान बरयला. बारांनी कितके काले म्हणून म्हाका तुका तुना ब्रेज म्हणून वो हाका कोत्ता. बारांनी कितके दिसा पयन करून नुजो फादर. हांवें करूं ना, म्हज्या बापायन करूं ना, बापायच्या बापायन करूं ना. देखून म्हज्या भुरग्यांनी वसो नुजो. आनी काले काजार दवरतना शुक्रार दवर नुजो खंय. कोणें सांगले? आनी एकलो मनीस घर बांदूंक मैसरलो, 5 स्टोन घालचो आनी आपयलो. आनी हांवें सांगले आयतार न्हय सायबा येता सांजे रेतीर इल्ली पुरसोता येता. पादराबाग सांग, पादराबाचे परमिशन घान घेवन जायत येता म्हणे. आनी आयतारा म्हणलो मनीस 4 दीस फाटी घाले जाणे. सोमार मंगळा बुधवार ब्रेस्तारा आपयले. हांवें कारार वेताना ब्रेस्तारा विचारले आयतारा म्हणले. आतां ब्रेस्तारा कित्याक सांगले तो म्हणटा पादर आयतार बरो दीस न्हय खंय. क्रिस्तवां सोडवून जिवची मनशां करज मान सयत आयतार लेखाक ना. गोत्ता की तुमकां 40 दिसांचो करज म्हण सिंधीच्या बुधवारा जावन निमाना सोनवारा लेख करा घरा वचून. सिंधीचो बुधवार फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर सुरू जाल्लो व्हॅलेंटायन डे. ह्या वर्सा लेख करा 14 तारीख येतात पोरवा सोनवारा निमाना सोनवारा म्हणसर लेख करा कितले दीस येतात. तुमी आयतार कुर्सिल्यार चड येतात. आयतार सोडल्यार 40 दीस आनी पवीस सभा करेज मान आयतार लेखाक दवरिना. कित्याक आयतार जेजूच्या जिवनपणाचो दीस. आयतारा आमी रुदान करूंक ना, आयतारा आमी संतोष पावचे. सुमेचो सक्रिफीस पळयतना संतोष पावचे. आमची सोडवण सुम्यान केल्ली जेजू. देखून आगोस्तीन म्हणटालो खंय सा आगोस्तीन, आमी पास्काची परजा, वी आर इस्टर पीपल आनी आलेलुया आमचे गायन. मुखार वास कितें बरयलां थंय सर, दिसांचो वर्सांचो काळांचो आचार तुमी चलयतात म्हणटा. मागीर हांवें तुमचे खातीर सांपावल बरयता, हांवें तुमचे खातीर काडल्ली वावंट व्यर्थ जाता म्हण भेन दिसता म्हणटा सांपावल. गालात घरां बरयता म्हणटा हांवें काडल्ली वावंट व्यर्थ जाता म्हणून. पूण म्हाका काल भेन दिसचे आज हे मी सांग करतासतना देवाचे उतर दितासतना रितीरेक वतासतना लोकांक मेळटना म्हाका बिरमो दिसता. एक दुसरें आनी एक
हे समजल्या उपरांत ती पाटी येनातली बेन दिसता कसले मे देवाची सोडवणेची कृपा तांकां मेळना. देखून एक विशय पितिस्पोवन सोडा, आनी एक विशय मटव्यान हांव सांगता, आनी एक विशय सोडवण जियेजय सोमया थंय घट्ट आसा जे सोमयाक समान हातले कर नजो. सोमयाक समान वसना, आमी सोमया थंय वसना ते सोडीजे. तें जावन आसा सॉर्सरी. सॉर्सरी म्हळ्यार गाले, सॉर्सरी म्हळ्यार परक्या देवा फाटल्यान वेचे, तांकां खुशी करचे, तांकां कालेंगी दिवचे, तांचे कडेन वचून विचारचे. थोडे हात दाखयतात पामिस्ट्री, थोडे गिरीराजा, थोड्यांक टॅरट कार्ड्स, आनी थोडे हॉर्स शू घरा व्हरून बांदतात आनी कालें करतात मस्सो संगती माट मंत्रा फितिस्पना बोलमे विचारचे हात दाखोवचे. हे सगळे प्रॅक्टिसस. आनी कोण संन्यासी, आनी कोण मंत्रवादी, आनी कोण तो भोट, आनी कोण तो मापळी वेतात विचारतात. थोडीं जातकां करतात. 2115 नंबर काडा तुमी वासा. आज वचून पवित्र सभेची दोतोन तुमचे कडेन बूक आसा की गोतना म्हाका बावड तशें दिर्वे कोंगणेन देवाक ताच्या प्रावाद्यांक फुडा भक्तांक पुडारा विशीं उगडाप हें करीत गई. थोडे प्रावादी आसात, भक्त आसात, ते सांगतात. पूण ते नंबर म्हणटा सारख्या क्रिस्ती मनोभावा प्रकार, साऊंड क्रिश्चन एटिट्यूड. कालें जायचे आमच्या फुडारा विशीं, कुटुंबा विशीं वा हेर संगती विशीं गरजे बायली कंत काडची न्हय. गरजे बायली कंत सोडीचे आनी आमी आमकांच देवाच्या हातांत समर्पीचे. कोणाच्या हातांत? देवाच्या. देवाक समर्पण करा पुरा. तुमचे कुटुंब, तुमचे घर, जागो, कितें आसा, आयले कश्ट सड आयले देवा कडेन सड मागा. देखून सगळें देवाक समर्पण करा ताच्या हातांत. देखून गरजे पयली कंत सोडीचे आनी हे करिना देवाचे. देवाचे उतर कितें नंबर म्हणटा गरजे पयली कंत करता तो आपली जबाबदारी सांगता. लॅक्स रेस्पॉन्सिबिलिटी. देखून गरजे पयली कंत ना ते हांगा वचोंक ना. आनी थोडे प्रॅक्टिसस हांवें घाली सांगचे हाचे विशयन सडीत माहेत रेतिरे गया. पांसीस रेतिरे गया, कावन्सलिंगा गया, कोणाक कळीत आसा तांचे कडेन विचारा. एक योगा. योगा तीन डॉक्युमेंट आसा दास. योगा प्रॅक्टिसस आनी रेकी, प्राणीक हिलिंग, भरतनाट्यम. मस्त जणांक चांगला आस वेतात भरतनाट्यम करूं. कोणाक खुशी करतात? आमचे खातीर रगत वरिल्लो जेजू आमकां नाका गी. देवसो एकलो स्पू संवसाराक आयलो, आमची सोडवण केली, आमकां उजवाड दिलो, आमी आनीक काळोखाक विचेंगी. आज आनी एक ह्या आधुनीक संवसारांत सुरू जाला होरेका आनी के म्हणून येतात आमचे कडेन विचारून आयले. जो मनीस आयलो आमचे सरशीन ताका आमी म्हणले होरेका आनी के तुका दिवंक आसा बाबा तूं वस कोणाक आपोवंक आवर. पूण आमी येना. वी वॉन्ट कम. कित्याक? आमकां आनी एकल्या खुशी करूंक ना मोगाळ बाबा आनी भयणी. जियेया तांचे सांगता मोगान जियेया तांच्या गरजांक पावा. आतां हिंदवांचे हेर जातीचे पाड न्ही, कोणी पाड न्ही. देवाची रसना आमी, देवान आमकां रसला विंचला ते आम ते पाड न्ही. तांचो धर्मी पाड न्ही. पूण आमींत जेजूक सोन थंय वेचे न्ही तांकां आमी जेजू सरशीं हाडीचे. आमी सोडवण येत जिये जय म्हणटा आनी हेरांच्या सोडवणे खातीर वावरचे म्हणटा. आमी शिकयता जांबरो ते दिल्ल्यान कांय सूख ना, वचून दी सूख ना. पूण आमी थंय वचून फाल्यां फोटो येत जाल्यार पेपरार आनी टीव्हीर येत जाल्यार आमचो साध्या लोकांचो भावार्थ सयत वसात. तुजो भावार्थ घट्ट आसा, तुजो संबंद देवा थंय घट्ट आसा. देखून तूं घालें करताय तुका कांय जायना. पूण आनी एकलो पळयल्लो ताचो भावार्थ समना आनी तूं हें करताय ताका कश्टार घालूंक पुरो तूं. आमी ओडील मोगाळ भावा आनी बनी. आमी याजाक, हांव जाणा कितलेशे याजाक आज आमी हरी एक आईगरजीक हांव येत आसतना थोड्या याजाक हांग पळोवन म्हाका खुशी जाता. कसली खुशी? ते बावर्त जियेवनची रीत पळोवन. एक याजाक हांव जाणा नांव सांगिना 4 वर्सां जाणा आमी रेतिरेक वेता.
ताका ह्या पयलो देवळांत हांची पुजा जाता. देखून ह्या जागाक म्हळें तूं क्रिस्तांवाचो वडील ह्या गांवांत आसाय, आमच्या मंदिराक देवळाक येजे. तो म्हणलो जायत हांव येता पूण तुमच्या पुजाक येना. सो हांगासर वो म्हणालो हांव येता. देखून ताणी म्हळें म्हाका पोरवां येया फादर, तुमी पुजाक येवचे नाका, पयले येया ना जाल्यार पिजा जाल्या उपरांत येया. वो ओपलो. ताणें मागलें, ते दीस उठोवन इल्लें चड मागणें केलें सक्रामेंता मुखार. मागोन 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 सोम्यान सांगलें वोस हांव आसा. गेलो एकलो उसो ना, सात जणांक घेवन गेलो. सेवन पीपल मागण्याची. सात जणांक गेलो देवळाक, थंय तांची पुजा जाल्ली. म्हणालो थंय दोनपरां तो थंय तांकां मेळ्ळो. सकट बसले आनी ताणें उलयलें. ताणें घालें दिलें आसा पाद्रा बेश्टें कांय ना, आज काल घालय दिताना बेश्टें कांय नाका. थोड्यांक समस्या जाल्यात, खावन समस्या जाल्ल्यो आसात. मागणें करा देवा तें संबंद. देखून हांवें म्हणचे न्हिदोवन पूण नाका. सांत पेद्रू म्हणटा जागी जया, जागृत रावा. सैतान गोरोज घालच्या सिंवा बरी कोणाक गिळचे म्हण सोदून भोंवता. आज थोड्यांक गिळून जाला. सो हांगासर वो ह्या जागेलो सात जर ताणी दिल्ले मेळ्ळो. तांकां हात मेळयले, दिल्ले केले, सा मागणें केले, बरेंकन केले. पूण तुमी जाणान गी ताणी म्हळें खंय, फादर तूं वडील क्रिस्तांवचो, तुवें एक मागणें करीचे म्हणून मागणें. ताका बाजिल्ले मेळ्ळे. फादराक उबो रावलो, हात वयर केले, मागणें केले, बरें मागणें. तांकां म्हळें सात जाणांक स्तुती करा, प्रेज गॉड. आज देवा गर्गान दिया, आज जेजू गर्गान दिया. मागणें करा, तांणी स्तुती केली. पादराबान मागणें केले, मागणें करून पादराब आयलो. आज कितें जालां जाणान गी, ते इन्वांचे म्हणटात खंय, तुमचो पादराब येवन मागल्या उपरांत आमचें मागणें बंद जालां. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, देखून देव आमकां आज आपयता. सोडवणेंत जी येया, हेरांक सोडवणेक धाडा.